ज्या आमकां सध्या शेतकऱ्यांकडल्यान ही जमीन स्टेडियमा खातीर घेतली, घेतानाय आमी लोकां कडल्यान खूब उलोवन घेतले। त्या वेळाचेर सुद्दां स्पोर्ट्साची आमचे जॉब मेळटले आनी कितें आसले थंय काम मेळटले ह्या खातीर मेळटले। पूण सरकार आतां घेता जमीन आनी 15-15 वर्सां दवरता। तुमचे कडेन जायना जाल्यार शेतकऱ्यांक तरी रिटर्न दिया। तुम्ही जर ते गव्हर्नमेंट जर सक्षम ना की स्टेडियम बांदपाक हे करपाक, जाल्यार आमची जी शेतकऱ्यांची जमीन आहा ती तरी रिटर्न दिया। करून दी शेतां तांकां, तुम्ही घेतल्यात पडींग दवरल्यात। आज कितलीशीच जमीन आमी आमच्या हेका गेले, आज ज्या वेळाचेर तुम्ही जमीन घेतली, ज्या वेळाचेर त्या भुरग्यांक जेंकां आश्वासन दिल्लें तुमकां जॉब मेळटले, आज ते भुरगे तेंची ओवर एज जायत गेल्ली आसा। आतां फुडें पिढी येतली, तुम्ही आज सुरू केले जाल्यार केन्ना करतले? खरेंच आमकां स्टेडियमाची गरज आसा। आमचे सावळवाड्याचो सुद्दां जो ल्हान स्टेडियम आसलो तो सुद्दां तुम्ही मदींच काडल्यात आनी भुरगे जेन्ना प्रॅक्टीस करताले फुडें, भुरगे जेन्ना फुडें सरताले त्या वेळाचेर तुम्ही एअरपोर्टाचेर ते मिलिटरीचे हाडून दवरले। आनी हो सुद्दां तुम्ही जो स्टेडियम जावपाक जो आसलो तो जावना। खरें म्हणल्यार आमदारान ताचेर बेगीन आसा प्रवीण आर्लेकर हाचेरूय केन्ना विशय काडिना, कितें झगडटा असो दिसना। निदान आपल्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन तो विषय मांडटा अशें केन्ना दिसना की फाटल्यान लोकांनी ते करून घेवपाक जाय। जर तेंच्यांनी करून घेतले जाल्यार आज सराक भागवतकाराक विशय काडपाची गरज नासली की सरकारान आसूं, सरकाराचे बरोबर आसूं जेन्ना लोकांचो प्रश्न निर्माण जाता, जे सामान्य मनशांचो प्रश्न जाता तेन्ना कोणी ना कोणी तरी आवाज करपाकूच जाय। आनी ते आज एअरपोर्टाचेर सुद्दां जमीन दिली, आज थंय सुद्दां तो पार्शेकर आज खूब फावटी आमदार उलयता की बाबून काय केलं। जेन्ना एग्रीमेंट केला तेन्ना पार्शेकर सीएम आनी आर्लेकर आमदार आशिल्ले आमचे हेचे मतदारसंघाचे। खरो म्हणल्यार नांव तेंचें येवपाक जाय, पूण तेंचें नांव खंय येयना। लोकांची अपेक्षा कसा की जे कितें करपाक जाय ते बाबून करपाक जाय। बाबू कडल्यान बाबू तेन्ना मनोहर पर्रीकर ते पर्रीकराचे काय म्हटलें आता क्रिकेट स्टेडियम करपाक जशें इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्रिकेट स्टेडियम तेज्या खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आज आपयलेली आसा, कारण तेका डिले जावन आजून पासून तें काम चालू जायना। आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसलेले म्हजे मित्र बाब पटेकर, माजी जिल्हा मेंबर, माजी सरपंच बेसवाले, आजची मेन म्हणटा तें दारगळ ही जागा म्हाका दिसता चड करून पटेकर हें आसतलो सरपंच, पटेकर सरपंच आसतना आमी एक्वायर केली। ही जागा जी आसलेली दारगळची ही नॅशनल गेमी खातीर आसलेली। नॅशनल गेमी खातीर रेजिडेन्स करपाक आनी फूल नगरी करपाक, स्पोर्ट्स नगरी करपाक ती जागा एक्वायर केली आनी तेजे खातीर आमकां नॅशनल गेम्स मेळ्ळ्यो। मागीर मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो आनी तेणें आख्खे गोंयभर ही नॅशनल गेम येयल्यो आनी ही जागा तशीच उरली, पण एक्वायर आमी केली सरपंच आसतना एक्वायर आमी केली आनी तेजे खातीर आमचे कडेन 9 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दारगळची आमच्या कडेन आसली। आनी ही जागा जी आहा तेजे भितर सहकार्य करपी आमचे VM प्रभुदेसाय जे तेजे भाटकार तेंचे जे जाग्याचेर जे आसलेले ती जागा एक्वायर करतना खुबसो प्रॉब्लेम जालो। म्हाजेर बकरे बिकरे सुद्दां सोडले तेन्ना म्हाका डिफीट सुद्दां जालो, पण जागा आमच्या हातान मेळ्ळी कारण आमकां नॅशनल गेमी जाय आसल्यो। मागीर नॅशनल गेमी सगळ्यो गोंयभर जावपाक लागल्यो, सगळे स्टेडियम पळय जसो आमचो सावळवाडो ग्राउंड जाला हांगा स्टेडियम तेजे भितर नॅशनल गेमी भितरलोच तो एक भाग। तशेंच अख्ख्या गोंया भितर जंय जंय आमचे स्टेडियम आसले ते अपग्रेड जाले, नॅशनल लेवलाचे सगळे स्टेडियम जाले आनी ही जागा तशी उरली। ही जागा उरल्या उपरांत तेजेर एक आयुष हॉस्पिटल आयलें, कमीत कमी 1 लाखा वयर ती जागा थंय तांकां मेळ्ळी। तसोच रवींद्र भवना खातीर आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा तांकां एक्वायर केली आनी हो क्रिकेट स्टेडियम जो नॅशनल लेवल, कारण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचे जे प्रोजेक्ट हांगासर येतात आमचे दारगळ हांगा प्रगती केदी व्हडली आहा ती पळयात तुमी। जो इंटरनॅशनल लेवलाचो एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणटा स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसात आनी तो स्टेडियम करपा खातीर क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय आनी GCA जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर
आणि मनोहर पर्रीकरांचें स्वप्न आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो धारगळ येवचो म्हणून, आनी आमचो टेको आसलेलो, आमच्या पंचायतीचो फूल टेको आसलेलो, आनी तेजे खातीर तेंचे संबंध आमचे संबंध बरे आसलेले. क्रिकेट जो एसोसिएशन आहा ते क्रिकेट गोवा एसोसिएशन आहा, आनी त्या संबंधाचेर आमी ही जागा तांकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी दिवपाची केली. कॅबिनेटान पास केलें, तांकां हँडओव्हर केलो, आनी पंचायतींतल्यान सगळे प्रोसिजर पास केले. तेन्ना सरपंच म्हाका दिसता अर्जुन जो आतांचो ताणें सगळे फॉर्मेलिटी सगळे करून तांकां दिले ताब्यान. तेंच्या आमचे कंस्ट्रक्शन लायसन बिसन सगळें फावंडेशन घालपाचें आहा. तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून, आनी ते तशेंच उरले, आनी तेंच्यांनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली, कोणाची JCAची, आनी ते तशेंच पेंडींग उरलें. मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपा लागली. सो आमकां हेजेर सामको विरोध आहा. आमकां धारगळ जो स्टेडियम जाल्लो जो आमची फूल धारगळ पंचायत आनी तशें धारगळ एरिया डेव्हलप जाल्ली जाय, फुडें सरलेली जाय, तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या वयर सरलेली जाय. आनी पंचायती भितरल्यान जशें पर्रीकराक बी सांगता तशें पंचायती भितरल्यान धारगळ लोकांक पयलो एम्प्लॉयमेंट मेळटा, आनी ह्या आदाराचेर आमी तांकां ही जागा दिल्ली. क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक जागा आमी ते आनी तेंच्यांनी एग्रीड केलें. पंचायत लेवलाचेर एफिडेविटी दिली की एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलो मेळटा. मागीर हेंचें कितें जालें तें कांय कळना, आनी तेजे भितर आतां पळोवपाक गेल्यार तें खंय पावलां तें खबर ना. म्हणून आमचो डिमांड आहा की जशी आमी ह्या क्रिकेट एसोसिएशनाचेर विश्वास केलो आनी आमी कॅबिनेटान पास केलें अख्खे पंचायती लेवलाचेर, आनी येदी व्हडली जागा 2 लाख स्क्वेअर मिटर आमी हांकां दिवपाची केली आनी दिली. पण आजून तेंचो आमचो क्रिकेटाचो स्टेडियम जायना, इंटरनॅशनल लेवलाचो जो क्रिकेट स्टेडियम आमकां तो जायना. आजून कित्याक जायना? का आमकां हेंच्यांनी फसयले ती जागा घेवन, की ही जागा आनी कित्याक यूज करतले ते. आमी हे तेजे भितर दिवपाची आमची तयारी ना. आमकां थंय क्रिकेट स्टेडियमच जाल्लो जावो, आनी तो अर्जंट जाता तितलो बेगीन, आनी तेंच्यांनी हे JCAन हे ठराव घेवचो, आनी हेजे भितरल्यान आमकां कितें तें डिसिजन घेवचें. चीफ मिनिस्टराक अपील करता की तेणें हेजे भितर लक्ष घालचें जाता तितलें, आनी हो स्टेडियम आमकां धारगळ वासियांक आनी आमचो क्रिकेट अख्ख्या गोंयांनी अख्खे नॅशनल आनी वर्ल्डा भितर पावपा जाय आमचें नांव धारगळचो स्टेडियम. आनी तो स्टेडियम आमचो क्रिकेट स्टेडियम थंय जावपाक जाय. हे आमचो डिमांडा खातीर आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. नाजाल्यार आमी हेच्या बद्दल आवाज उठयतले, तेंचेर जाता तितलो प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे इश्यू आमकां घेवपाक कित्याक पडलो? कारण हांगा जो आमदार आहा आल्लेकर हेजे भितर लक्ष घालना, आनी हे प्रोजेक्ट तशेंच उरला. आयुष हॉस्पिटल जालें म्हाज्या टायमार फावंडेशन घातलेलें, दुसरें रवींद्र भवन आजून कांय जावना. तेंच्यांनी कांय लोकांनी मांद्र्या भितर सिलेक्ट केल्ली जागा खंय तरी, आनी म्हणटात थंय केली जाल्यार सुद्दां ते पेडणे तालुक्याचे सारके मिडल भाग आहा थंय सुद्दां जालो आमचें कांय प्रॉब्लेम ना. पण जावपाक जाय. नाजाल्यार ही ऑलरेडी जागा आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर तेंच्या हातान दिल्या, आनी ही जागा आमी ऑलरेडी रवींद्र भवना खातीर आमी आर्ट्स एंड कल्चराक पोजिशन दिल्लें आहा. तांकां ही जागा भितर हें दिल्ली आहा, सारकी तेंच्या ताब्यान आहा. केन्नाय तेंच्यार फावंडेशन घालपाक जाता तें दिल्लें आहा. पण हे रवींद्र भवन आनी हो क्रिकेट स्टेडियम हेंचें कसलेंच लक्ष ना. ह्या आमदाराचेर SLBीन कसलोच आवाज ना. दूख दिसता. आज धारगळ वाले जे आहात आमचे धारगळ आनी पेडणे तालुका हे ओपन मायंडेड आहा, ओपन हार्टेड आहा. अरे येदी व्हडली जागा कोण दिवंक शकता? आतां एअरपोर्टाक जागा दिली, आमच्या ह्या ग्रावंडा खातीर जागा दिली, स्टेडियमा खातीर आमचेच लोकांनी दिला. कारण हो धारगळ मतदारसंघ नंबर 1 गोंयचो जावचो ह्या दृश्टिकोनान आमचो विचार आसलेलो, आनी त्या दृश्टिकोनान आमी हो पावल मारलेलो. हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितलो बेगीन आमचो क्रिकेट स्टेडियम हांगा उबो जावचो, आनी ताणें तेजे भितर लक्ष घालचें. नाजाल्यार तेंचें पोजिशन तरी घेवचें, नाजाल्यार तांकां स्ट्रेट सांगचें की जाता तितलो बेगीन तुमी घाला. कारण तेंचें काम आसा फावंडेशन घालपाचें काम स्टार्ट करपाचें, आनी कितें समज आहा तेंचें उरला जाल्यार तें पंचायत आमची म्हाका दिसता चड करून कॉपरेट करतलीच खंयची धारगळची. तुमच्यान तांकां जाय जाल्यार विचारपा जाता, क्वेश्चन करपा जाता तांकां हें आसा जाल्यार, आनी तेंच्यांनी हेजेर फुडें पावल घालून
त्यांचो एकच डिमांड आसलो की एम्प्लॉयमेंट आमकां मेळचें म्हणून आनी तो आणि त्याच्या भितर तेंच्यांनी ऑलरेडी एफिडेविट घेतलेली अशें दिसता.